सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं जुआ प्रमाणे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसान म्हणलें हांव करू दाखवेल आनी म्हजो बाप वाडी म्हजे सोबे फळां दिना तो दर एक फावटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो दर एक फावटो ताणें अदीक फळां दिवचे खातीर तो भेंदता हांव तुमच्या लागीं उलयतां त्या उतरा वरवीं तुमी नितळ जातल्या म्हजे सोबे रावात आनी हांवूय तुमचे सोबे रावता फाटो दाखवेलीक लागून रावल्या शिवाय ताच्यान आपशी फळां दिवंक जायना तशेंच तुमी म्हजे सोबे रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायना हांव दाखवेल तुमी फाटे जो म्हजे सोबे रिगून रावता आनी जाचे सोबे हांव रावता तो सुबांग फळां दिता कित्याक म्हजे विरेन तुमच्यान कांयच करूंक जायना कोणूय मनीस म्हजे सोबे रिगून रावना जाल्यार तो एका कातरून उडयलेल्या फाट्या सारको सुकता असले फाटे जमा करून आनी उज्यान उडयता आनी ते नासता तुमी म्हजे सोबे रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सोबे रावपी जाल्यार तुमकां जाय ते मागात आनी तुमकां ते घडटले तुमी सुबाग फळां दिवची आनी म्हजे शीस तुमी जावचे ही म्हज्या बापाची मोहिमा